लक्ष्मण नाईक, सरपंच ऑफ कामुर्ली. हे जे पावसाचे आमचे मातशे डिझास्टर जाल्लेले आहा, लोकांच्या घरांनी उदक भरला. मातशें तांकां आमी हेल्पूय केला आनी तांकां सांगला की तेंच्या घरांनी कितें सामान बी कितें आहा तें तेंच्यांनी काडपाचें. कित्याक आनी 1-2 वरांनी मातशी भरती येवपाची आहा, तेज्या कारण चड उदक मातशें घरांत येवपाची शक्यता आसा. सो तेंच्यांनी मातशें लोकांनी मातशें हें केलां, लोकांनी आमकां सपोर्टूय केला आनी लोक सपोर्टूय करता आमकां की एकामेकाक हेल्प करतात ते. आनी मातशें गव्हर्मेंटानूय हेंचेर लक्ष घालपाचें की एवरी इयर असोच डिझास्टर आसता, सो मातसो कितें तरी ताका उपाय काडपाचो. हेजेर तुमकां कितें म्हणून उपाय तुमचें हें कितें आसा की अशें रिटर्निंग वॉल जावं आनी कितें तशें बांदल्यार जावं शकता? दर्याक एक रिटेनिंग वॉल जावं नाजाल्यार तो रस्तो आहा पळय तो मातसो रस्त्याक हायट दिवन तेजेर एक ते सोल्युशन जावं शकता. नाजाल्यार ते दर्याक रिटेनिंग वॉल घालून. कित्याक थंयसर फेरी बोटूय आहा तर तुमची मागणी आसली की थंयसर पूल बांदचो म्हणून. थंयसर पूल बांदल्यार हे प्रश्न सुट्टाले. रिटर्निंग वॉल बांदल्यार अशी फेरी बोट असल्या कारणान रिटर्निंग वॉल बांदूंक जायना. तुमची कितें डिमांड आसा की पूल बी बांदचो असो म्हणून? पूल हो लोकांक म्हणजे दोनाय सायडीन बरें पडटलें न्हू. तांकां चड करून तुये लोकांक ते आहा पळय तेंचे मातशें तांकां ते अशें रावंड मारून वयता पळय तांकां मातशें ते डिस्टन्स मातशें कमी पडटा. मागीर तांकां चडशी हे तांकां बरें पडटलें ते पुलाचेर. पण सध्या फेरीबोट असल्या कारणान रिटर्निंग वॉल बांदूंक जायना थंय तांकां मेळना न्हू. आतां सध्या लोकांच्या घरांनी उदीक पावलां ना, अजून पासून पावोंक ना. पण आतां सारकें उदीक तेकलेलें आसा. कितें सांगपाचें आसा? हे आता 4-5 वर्स जाले घरान ते उदक येत आसता. दुसरें म्हटल्यार हांगा प्रोटेक्शन हॉल ना आणि हांगा ते ब्रिज तर बांदलेलो 2 खांब्याचो ब्रिज आहो अजून पर्यंत सरकारान बांदूंक ना. तो ब्रिज बांदलेलो हांगा प्रोटेक्शन हॉल मेळटलें आनी फेरीबोट बंद जातली आसतली आनी आमकां प्रोटेक्शन आसल्यार आमकां उदक येवचें नासलेलें. आतां कितें सरकार आमकां मदत करता जाल्लेच आहा, पण हे घाण घरान जाता ती पळोवन नजो आमच्यान सगळो गू बी सगळो घरान येता म्हणून खूब प्रॉब्लेम जाता. हे आतां रस्त्यार उदीक पावलां आनी तुमच्या घरान आतां परत भरती आहा तेन्ना येवं शकतले अशें सगळें? आतां सुकती आसा, सुकते इतकें उदक रावल्लें आसा. 3:30 परतून भरती येतली, कितकें उदक येतलें तें नेम ना. अजून आमकां मामलेदारान बी कांय कळूंक ना. अजून आमकां मंत्री आमकां मदत करतलो हें आमकां खबर आसा. म्हणजे हे परत उदीक येयलें म्हणल्यार कितके आहा घरांक? हे आमकां ही आमची 7-10 घरां आसा हांगाची. परत माणशी वाडोवन देवळा कडेन आमच्या घरांत एक 6-7 घरां आसा तीवूय बुडटा. आनी एक आमचो फेरामत म्हण आहा भितर 3 घरां आहा ती ऑलरेडी आतां बुडलेली आसा ऑलरेडी. हे आमकां सदांच प्रॉब्लेम जाता. सरकारान हेजेर लक्ष घालपाचें आनी प्रोटेक्शन हॉल बांदपाचें आमकां. हे उदीक आतां केन्ना येयलां तेकला घराक? हे सकाळी आमकां 8 सुमार उदक आयलां सगळें. तशेंच आहा हें स्टेबल तशेंच आसा. उदक देवूंक ना. सुकतेक तर देवूंक ना परतून भरतेक 6 वरां आनी उदक वाडत रावतलें 3:30 नंतर. कित्याक ऑलरेडी दारां तेंचे सोडलेली आसा. तुमचें नांव कितें? माझें नांव विनय जोशी, कामुर्ली. आनी आमच्या शेतांसून आनी हो बांद आसा न्ही, बांदाची स्थिती सारकी कमजोर जाल्ली आसा. बांदाची हायट कमी आसा. त्या बांदांतून उदक सगळें येता आनी आमच्या घरांतल्यान शेतान वता. शेतांतून शेत बुडून आमच्या घरा फाटल्यान आनी उदक येता. आनी हे लोक आहा न्ही गाडयो घेवन येतात हांगा. हांच्यानी पुलीस प्रोटेक्शन करून हे घालूंक जाय, ब्रेकेट्स घालून कांय घालूंक जाय. हांगा लोक मस्ती करता सगळें उदक आमच्या घरान वता. तेणे गाडयो बेगीन स्टॉप करपाच्यो हांगाच्यो गाडयो. कित्याक उदक आमच्या घरान वता आमकां खूब प्रॉब्लेम जाता. तेन्ना गाडयो मातश्यो हे कामुर्ली भायरचे लोक येवन चड गाडयो येवन मस्ती करता.